कबर आयसां कोत्ता वय आमच्या क्रिस्तांव धर्माची जेन्ना दीस लागीं पावता सण एकलो तयारी कोत्ता व्हडले उमेदीन आपलें घर साफ करपाची एकामेकाक मोगान निरोप दिता वर्सा सगळ्या संवसाराची घर घरांनी कुशालकाय आसता बायल्यान बेडां वाजता 25 तारीख 31 डिसेंबराची जिन्सावार कुर्तो मारून आपली घरां नीटयता सगळ्या घरांनी उजवाड सोबीत नखेत पेटयता कित्याक त्या दिसाक देव बाप तोय आमचो पुताक आपल्या संवसारान पाठयता एक मनीस कुशालकायेन बरो देवाचो व्हड उपकार आठयता भिकारी कोणूय तसो त्या दिसा उमेदीर आसता सोडवोंडार तो आमचो दीस जेजूच्या जल्माचो ते कुशालकायेक शिमेरतीन आसता नदर मारून आमी पयत जाल्यार स्वाद वाजता सगळ्यांचीच आस्ती तोंडान आसतात वाजोन बेडां थोड्यांगेर व्हडली जेवणां शिजता सोगोट सांगातान वेतान आयकोना तालांचे मी मेस्ते खबर जातकूच एकामेकाक कोत्तात वीट आख्खे संवसाराक आयज जावन आसा व्हडांतलो व्हड खोशयेचो दीस कोणूय जावं फुंयच्या धर्माचो पूण त्या दिसाक खुशाल सगळे मनीस सगळे वस्तू तयार दवरून नातालांचे तयारीन रावता पडोवन रावता त्या दिसा वचोंक जाय म्हूण मिसा नवे ड्रेस नवे सूट आमी शिंवता सोबीत रंगान नेटयलोले सगळें करून मनशाक कॉन्सियन्स मेळ्ळें दवरून केल्लें निर्फळ जावंक पावता देवाक तुजें मानचें ना घराक व्हडलो मारल्यार कर वायट करिन्यो सोडून दी म्हजी उतरां मोतीन दवर सत सांगात म्हाका कसलो फायदो आसो दुस्मान काय आसत शेजाऱ्या भितर नातालांक आमच्या कसलो अर्थ आसा मनीस जावन आमी मोगान